Karambolim village in North Goa celebrated Sanja with traditional rituals including well jumping and floral couples. Villagers came together for music, feasting, and community celebration, keeping the festive rooted in its simple and cultural essence.
केदे ओरबाग भोगले संसारान येऊन ती तुका पाचाताली जेजूस म्हणून केदे ओरबाग भोगले संसारान येऊन ने सोप तुझे साजिवांचे फेस म्हणून आमी मावळ्या आयल्या मात्यागी कोपेला घालून उदक ना भायर सरल्या येत्या दिसा व्हडले आमी नकोकूय पावल्या साजवांव गुंता मोरे वाट आमकां दिसना आयचो दीस उर्बेचो कोण कोणाक आसना सगळे पिये रे तूं इलो गेरे फाल्यां कांय मेळना उसली फेस्तां वर्साक तुज्याक दोन पावटी येना उयो Maria, Aroa. Glass. It's a glass. Glass. आणि कोई कपल आले दोघ जण आले ते कोण घेता रे Viva Sanjao! Viva Sanjao! माझे नाव जासिंटो डायस. आम्ही जोरीच्या बाटान रावता आणि हे तोय पळय आसा ती आमच्या भाडकाराची. भाडकार आमचो भाडकार ह्या त्याच्या बाटांनी तोय आहा आणि तोय आमी वर्साच्या वर्सा सांजांवचे फेस्त आयज आमच्या सांजांवचो जो आमचो पात्र हांव इगोर्जेचो तेजे आयज जल्माच्या दिसाची परब आणि ही आमची परंपरा वर्सांची वर्सां करून येयल्या. आमचे पुर्वजूय करून येयले. पुर्वज म्हाजे शेपाय पाय आमचो भाडकाराचो पाय तेजे शेपाय बाय सगळे करून येयले आसतले. कित्याक तेणी ते कितें म्हणटा ते म्हाज्या तेणी ते कॉमेस केलेले ते आमी आतां कंटिन्यूस दवरला. आनी हिंगा लोक जो नांव घेता ते क्रिस्तांवच न्हू इवन हिंदू सगळे आमी भावपणान हे वर्साच्या वर्सा मनयता. आनीक आमच्या मदें कसलीच म्हणजे ह्या हितून वाड्यार दुस्मानकाय कशी ना. आनीक हे आमचे पळय कोण येता पळय ते आतां नवी काजारी आहा ती सगळीं माथ्याक कपेलां आनी कितें घालून हिंगा येतलीं उदीक न्हांवपाक. पूण ती थोडी पेंवंक जाणा पळय तीच उडयो मारतलीं आनी दुसरी मारची ना. दुसरी कोण न्हायना. आनी ती आतां आमचे काजारी न्हंय येता पळय ती कितें करता ओजी हाडटा. पणस अणसां केळीं ते सगळे हिंगा हाडून दवरता. आनी मागीर ते हें जालें लादीन जाता आसतना तें सगळें लादीन काबार जालें म्हणटच तें सगळें वांटात. आता तुम्ही म्हटलं लहानपणाच्यान तुम्ही हे पळयतल्या तुमची आता सध्या हय पिराय म्हाका हांव आतां आय एम 72 years old. 72 म्हणटच म्हाका दिसता एटलिस्ट 60 years पूण हांव नाता हिंगा. आनी इतलें जालां हिंगा केन्नाच कोणूच हे तोवयेन बुडोंक ना. किती? हय सो तुमचो आत्मसान किती वर्सां जातली का?
ते म्हाज्यान तुका सांगूंक जायना मे मोर दॅन 100 to 100 years. तुमचे पूर्वजांची हय आमच्या पुर्वजांचे. सो आयज तुमी हिंगा नातले हय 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 तुमी अजून नाता अजून हय नाता आमी अजून नाता. हां, हां. हय. ओके, म्हजें नांव गुनिता रॉड्रिगीस. हांव ह्या घराची चली आनी झांशीतान सांगले ते भाशेन आय डोंट नो सिन्स वेन but it is from time immemorable that this practice is going on, and though this pond belonged to us, we celebrate this birthday of our patron Saint John the Baptist on 24th June, and we allow everybody to come and participate in this festival. Though this property belongs to us, we do not stop people from celebrating. This is the only day this pond is open for everyone, and later on all the newlywed people also will come, and they come with one bottle of alcohol. So the tradition is first we say litany, and as the litany is being sung, people, the newlywed, they throw bottles of alcohol, and at the end of the litany, first privilege is for us to jump. And so now my brothers and my sisters, they jump. Now our generation is little getting old and the new generation is come up. So of late the granddaughters of this house also jump, and then they remove bottles of alcohol and everybody shares it. किती डिफरन्सीस जेन्ना त्या टायमार तुमचे कपल येयले आनी आतां ह्या जनरेशनान Today it has become a little more, too many things people bring, distribute, eatables, alcohol. It's all branded alcohols today. People from UK and all bring foreign alcohol. Earlier it was just Urra, Ken, Feni. Okay, that was then local alcohol. And old people used to come to drink. And my house, we have Kaju plantation also. So we used to give lot of urrak and kajus to people, kaju feni to people. न्यूली वेड कपल पयलो सांजाव सो हांगा मावडे येयले खुबशे लोकांनी तुमकां बरें वेलकम केलें ट्रेडिशनली तूं कितें म्हणटा पयले सद्याक तुमचे सगळे व्ह्युअरांक विवा सांजाव विश करूंक सोदता. हे फेस्त आमचे ट्रेडिशनल भाशेन आमी पोन्ने सगळे एकठांय जावन जाणटे भुरगे सगळे एकठांय जावन होळयेचेर न्हांवंक येताले. आमचो गांवचो सेंट जॉन बॅप्टिस्ट पेट्रन फेस्ट, सो आमी हें ट्रेडिशन अजुनूय चालू दवरला. तशेंच आतां तुमी पळयलां सांजाव मॉडर्नायज जाला, पार्टियोज, प्री सांजाव, पोस्ट सांजाव. सांजाव एक ट्रेडिशन उरोंक ना, सांजाव एक कमर्शियल एक्टिविटी इव्हेंट जाला. सो आमी आमच्या गांवांत हें ट्रेडिशन चालू दवरला. फुडल्या जनरेशनाचें खबर ना, आमचें जनरेशन पासून आमी चालू दवरतले. सो हें आमचे फुडाराक उरचें आनी भुरग्यांनी फुडलें सांबाळचें म्हूण मागता. नांव कितें? मायरन कार्दोजो. बाय जावंय तो ह्या गांवचो तो पोतूय आनी जावूय. सो वी बोथ विशिंग एवरीवन विवा सांजाव. थँक्यू. हांव विल्फ्रेड वालादारेसिंचो रेजिडेंट कारांबोलीचो. हांव न्यूली मॅरीड, सो हांव सेलिब्रेट करूंक येयलो आमचें ट्रेडिशन, आमच्या गांवाचें ट्रेडिशन हें. सगळे न्यूली वेड जाता ते हिंगा येवन उडी मारता. हांव हिंचो हय मावड्याचे लोक हिंगा येयले. हय सगळे 3-4-5 जाणां आमी न्यूली वेड. आमी सगळ्यांनी उडी मारली, एन्जॉय करपाक येयले. सगळे एन्जॉय जाता, पोंग जाता तुमी सगळे. आमी प्रावड ते कोण ओनर हिंचे आहा ते ट्रेडिशन फॉलो करता एवरी इयर. हय थँक्यू. तेजी बायल हांव येयल्या आमच्या मावाड्यान युजली करता, पूण हिंगा गांवचे फेस्त म्हण आमचे मम्मी डॅडी हिंगा सगळीं हिंगा येयल्या बाराबर फेस्त करपाक. आनी वय उलयलें ताणें सांगलां. थँक्यू. आमचें मातशें चड कमर्शियल जाता, हिंगा बरें ट्रेडिशनल जाता. दवरला तें ट्रेडिशन हें करूंक ना तें बरें आहा. ट्रेडिशन दवरपाक जाय असलें गांवांनी. आमी आतां सिटीन पळयलां खुबशे ट्रेडिशनल जावपाक लागले. वय बट सांजाव तो सायडीकूच उरलो आनी मागीर ते उरलेले सगळे पार्ट्यो करता, पण अशें ट्रेडिशन दवरना कोण. तर अशें आनीक करपाक जाय, सिटीजांनी व्हरपाक जाय असली ट्रेडिशनां. विवा सांजाव. विवा सांजाव.
Once again, 1, 2, 3.